जुलियो बाब, एक सांग, तुका आतां इतली वर्सां तूं सोरोप बिरोप धरता, तुगे चॅलेंजींग सोरोप असो खंयचो, चड तुका त्रास जाले धरपाक, अशें कितें आहा? त्रास म्हणजे न्ही, पूण एवरी सिट्युएशन डिफरंट आसता आमकां. त्या सिट्युएशन आम एसेस करता कित करून दवरपाचें. आनी चडशे किंग कोब्रा, केन्ना स्टार्टींग आमकां किंग कोब्रा बीन दवरताले तेन्ना मातशें आमकां हें जातालें दवरपाक, पूण आम with team work करून आम सगळे एनिमल्स आनी रेप्टायल्स सगळे दवरताले आमी. आणि आतां लोक तुका सोरोप मॅन म्हणून वळखतात, सोरपांचो मित्र म्हणून वळखतात आनी तुजे सत्कारय जातात. सो लोकांक कितें मॅसेज दिता तूं? मुगे एकू मॅसेज सांगपा म्हणजे लोकांक, म्हणजे सोरपां मारपा न्ही आनी आम ते तांकां सांबाळपाचें, कित्याक they also have a role in the ecosystem. आतां रेस्क्यू सद्या तुमी केल्यात पळय, ते कितले आहा, कितके सोरोप आसा, नाग कितके आसात आनी कितें आहा? आतां आमी धरून दवरलेले. दवरलेले, हय. फक्त आमी डेली रिलीज करता न्ही. हय. हय. सद्या आतां आमी पळयल्या पळय, ते कितें कितें आहा? फक्त एक मायणो आहा, एक कोबरा. आयज धरलेलो. आयज धरला. आयज धरलेलो. ओके, मागीर रिलीज केन्ना करप? फाल्यां? सांजचे करप न्ही, नायटीचे आमचे येता ते मागीर रिलीज करता न्ही. साहेब खंय वयता ते साहेबांक विचारता, साहेब खंय रिलीज करता म्हणल्यार वायल्ड लायफ एरियात रिलीज करता न्ही. लोकांक मॅसेज कितें आहा? लोक गाडये पोना बी ताका घालून चिड्डून बिड्डून मारतात थोडे जाण, रस्त्यार कितलेशे मेल्ले आसा सोरोप. आतां हांव एक बायक घेवन समज करून वयता, अकस्मात मदीं येयलो जाल्यार ते झूक करून ब्रेक मारपाक वाचोवपाक शकना न्ही. समज कोण दिश्टी पडला जाल्यार पयसून ब्रेक मारून रावतलो न्ही. लोकांक कितें मॅसेज आहा तुजी? लोकांक फक्त मॅसेज इतलीच, समज कोणागेर सोरोप येयलो तुमी मारूं नाका, आमचे रेस्क्युअर आहा, ना तुमचे कडेन केन्ना नंबर नासतलो, आमचो एक नंबर आहा 1926, तेचेर कॉल करा. मागीर ते कोणा खंयच्या रेंजी खंय तुमकां नंबर दितले, कोणा रेस्क्युअर तेंचो नंबर दितले तुमकां. मारूं नाका. सोरोप म्हणजे आमचो मित्र कसो, समज आमी सोरपाकूच मारपा लागले मागीर उंदीर वाडटले, मागीर उंदीर आमची शेतां काबार करतले, आमकां कांय फ्रुट्स मेळपा ना, तशें न्हू. प्रत्येकाचो एक रोल आहा ह्या हितून. गोंयान फक्त चारूच विशारी मेळटा, एक कोबरा, एक आमी मायणो म्हणटा, एक काणेर आनी पुरशे, चारूच विशारी मेळटा. आतां लोक आमकां कॉल करता, हांगा सोरोप आहा, गोली भितर आहा, कोणा घरां भितर येयला, जळवांनी आहा. आमी पयलीं विचारता तांकां खंय कितें आहा, कसो सोरोप आहा, कसलो आहा, विशारी आहा काय नॉन विशारी आहा. समज लोकांक आमी सांगता, विशारी जाल्यार आमी मातशें फास्ट एक्शन घेता आनी नॉन विशारी जाल्यार आमी लोकांक सांगता दिवड आसले एक्चुली बरें, ते उंदरां खाता, बेबकां खाता, ते कोणाक कांय करना, ते आमचे सरावंडींग सुद्दां आसल्यार आमची एरिया क्लीन दवरिता उंदरां बेबकां खावन. अशें लोकांक आमी समजायता पयलीं. समज लोक कोण आयकत ना जाल्यार मागीर आमी वयता. चडशे लोकांक आतां कळना न्ही खंयचो सोरोप विशारी खंयचो विशारी न्हू, तें कळना लोकांक. अर्दे अर्दे लोक आमी सांगून पयलीं पळयता, समज तांकां कळत ना, ते आयकत ना जाल्यार मागीर वयता आमी. ओके, कॉल कितले येता तुका दिसाक? दिसाक आतां 10 12. आतां पावस पडलो, मातशी थंडसाय आसली मातशी कमी येता, मातशी अशी गरमी जाली तशी चड येता. दिसाक 10-12 कॉल आसता तुमकां? सिजनाक 10-12, 10-12 मायज सुद्दां म्हणल्यार कोता येता दिसाक, फक्त डेची, नायटीची सेपरेट. विशारी मेळटा आमकां चडशे काणेर, कोबरा आनी वायप मायणो. खंयची एरिया ती? म्हणजे फूल सावथान? सावथान. सावथान.